सर आज मिनिस्टर सुभाष फळदेसायांचो बर्थडे तुम्ही येऊन ताका विश केला तुमकां कितें सांगता दिसता तांच्या बर्थडे बद्दल तांच्या 60वो बर्थडे सेलिब्रेट करपा खातीर आज ताणें सगळे मतदारसंघा बाकी कार्यक्रम दवरलो आसा तांकां विश करपा खातीर हांव मुद्दम आयिल्लो. सुभाष फळदेसाई हे आमचे सांगे मतदारसंघाचे आमदार, आमचे समाज कल्याण खात्याचे मंत्री, एक तडफदार मंत्री आणि कॅडरांचो एक कार्यकर्तो. जे सामाजीक दृश्टिकोनांतल्यान ज्या तरेन तांणी विचारसरणी ह्या मतदारसंघात राबयत 2012 ते 17 कालखंडांत तांणी केल्लें काम हें आनी त्याच बरोबर आत्तां ताणें एज ए मंत्री म्हणून केल्लें काम आसा हे संपूर्ण गोंय भर जे आसा ते जनतेक खबर आसा. आनी त्यामुळे आज तांकां 60 वर्सां जरी जालीं जाल्यार अजून सुद्दां आसतना आनी एक 10-15 वर्सां काम करपाची ताची धमक आनी ताची कापासीत आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की तांकां तांचें बरें जें काम केल्लें आसा की तांकां बरे विचार जे आसा आनी कॅडरांतलो कार्यकर्तो ह्या नात्यांतल्यान तांकां शुभेच्छा दिवप, तांच्या फुडल्या एकंदर कामाक जे आसा तांकां आशिर्वाद दिवप आनी तांचें काम अशेंच भरभराटीचें जावूं दी, वचूं दी आनी तांच्या फॅमिलीक म्हणजे तांच्या भुरग्यांक, ताच्या बायलेक, ताच्या चलयेक किंवा चल्याक जे आसा न्ही की अशेंच सामाजीक काम करपाचें तांकां ताकद येवं दी आनी तांकां एक दिर्घायुष्य मेळूं दी अशा प्रकारचें तांकां विशेश दिवपा खातीर हांव मुद्दम तांकां बर्थडेक हांव आयिल्लो. तर तुमच्या पॉलिटिकल जर्नीत तुम्ही तांची पॉलिटिकल जर्नी पळयली आतां 60व्या वर्षान ते एंटर जाता फुडले पॉलिटिकल जर्नीक लागून तुमचे कितें एडवायस आसतलो मॅसेज आसतलो तांकां? नाही, पळय कशें आसा की राजकारणाक हे चड उतारे आसतात आनी राजकारण हे केवळ आमदार म्हणून किंवा एका म्हणून न्ही की भारतीय जनता पार्टीचे आज आमी पळयतात देशभर जे आसा न्ही की राज्यसभा आसतलो, बाकीचे देशभराचे मंत्री आसतले, बाकी सगळे आमी काम करता त्या मनशाक प्रचंड मोठे संदी आसतात आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता की भारतीय जनता पार्टी हे येदे मोठे हें आसा प्रस्त आसा न्ही बाकी सगळे जो व्याप जो आसा न्ही आनी त्या व्यापा भितर एक ह्या सगळ्या गोष्टी भितर राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत की सुभाष भाई सारको एक बरो तरुण तरफदार जो व्यक्तिमत्व आसा न्ही ताका काम करपाची संदी भरपूर आसा आनी त्या संदीचो तांणी योग्य तरेची तांणी संदीचो लाभ तांणी घेवचो अशें म्हजी विनंती आसा.